कुडचड्यार एक डेव्हलपमेंटा वर्क चालू आसा गेल्ली 13 वर्सां जाली. तुमकां पळयत आसतले पयलीं उदका पायपलायनी लागून पडले, मागीर इलेक्ट्रिकल लागून अंडरग्राउंड केबलींग, ताजे नंतर सिवरेज आयली, आतां गॅसा पायपलायन येता. आनी असो जर डेव्हलपमेंट जर सामको मळणकाराचो लोकांचे जर जिवाचे खेळून जर आसा जाल्यार आमकां नाका असली डेव्हलपमेंट. आतां तुमी पळयता आयज मंगळार दनपारची 11:15 जाल्ली आसा आनी हांगा लेबर सुद्दां ना, कॉन्ट्रॅक्टर ना, सायटीर बोर्ड ना, हांगा बॅरिकेड ना, रिफ्लेक्टर लायले ना. अशे व्हडले घोग्याचो पावसान जर ह्या झाडां परस सावळेन अशी गाय बसतले कडेन आयले आनी कोणी तर पडलो मेलो, कोणी भुरग्यां नाच जातली. ना डेव्हलपमेंट करपाना मातशें बेशिस्तपणांनी काम जावपा जायना. डेव्हलपमेंट करतना आतां लोक तुमकां कॉपरेट करता आपल्याच्यान शक्तीचो जाता तितले, पूण जेन्ना एक शिस्तीन जेन्ना काम जावपा जाय. आतां हांगा पयल्लें आहा तुमी हाडून कवर उडयलें, तेजे हांगा लेबर्स ना कांय ना. हांव म्हणटा कितें एक प्लॅनिंग करा बाबा हो रोड इतले टायमाचेर जावपा जाय. लोक आतां अपघात जातकीर प्रशासन जागी जावप हें सारकी न्हू. आतां पावसाची दीस आसा, एकदां रातची पावसाळ्याक कांयय दिश्टी पडना मुखा वयल्यान गाडी चलयता कोणी बायक, जाल्यार येत्या टायमाचेर जर हांगा एक अपघात जालो आनी मनशाक कितें जालें जाल्यार तेजे नंतर उठून तितून कितें उपयोग जाता. तेजी पयलींच तेजी प्रिकॉशन्स घेवपा जाय आसले न्हू तुमी आतां कितें आसा म्हणटा. आतां हांव PWD इंजिनियरा कडेन सुद्दां उलयतलो की हितून कितें तर तुमी लक्ष घालून एक तर हें सारकी फास्ट काम कंप्लीट करा, ना जाल्यार हें कवर सायडीक घेवन दवरा म्हणून.